स्टार्ट. हाय, नंदिनी नजरी से तुमको पूरे स्वागत है. आज हांव एक पडव्याचे हें करतास गश करतास ते म्हाका एक सबस्क्रायबरान घाल्लेलें तो कोंकणी स्टायलार एक जळकार कर म्हजें म्हणून तशें हांव आज कशी फ्रेस करया म्हणून उलयतलें पुरें रेडी करून दवरलां हांवें. कसकसान घालता ती म्हणून एक पळय तुमी ताका कसं म्हणटा आल्ली पियाव घाल घशी ना जाल्यार पडव्या सगळ्या तशें म्हणटाली. तुमी जळकी खाय नातिला ना पडव्या बदलाक बँड घालून गेले बँडा सगळे अशीची बँडा सगळी अशी करचे हेच नमुना पळय कसकसान घालता ती म्हणून सांगता हांव. धुवन दवरला, एक 3-4 मिरसांग कोच्चल करून दवरला, एक 1.5 इंच आल्लें, मागीर एक व्होड पियाव, एक 5 मिरसांग भाजून दवरला, एक वळेस नारळ, हळदी पिठी, मीठ, एक चिंचा थोड्याची. आता मसाला वाटूया. आता सोय घालता सर, चिंचा भाजी सुकी मिरसांगी आणि एक अर्ध चमचे हळदी पिठी. फर्स्ट वाटूया, कितली न्हय जितकी तितली न्हय करून वाटूया ती. मिगेल मिक्सीन तितली ल्हान गेला तुमगेला आनी काही ल्हान जेतके आनी काही ल्हान केल्लें लायक कुडी पळय रगडार आनी वाटीत आसलें तेन्ना ल्हान जेत आशिल्लें. आतां मिक्सीन मस्त ल्हान जायना कितें पडटी की न्ही पुरो इतलें ल्हान जालें. आतां गॅस ऑन केलें, माती कुळ्ळ्यान केल्यार बारी लायक म्हळ्यार ते कोरमोळ विंगडाची गेले एक असते ते जडके खातीर म्हणून दवरला. आतां आमची करता आसा आतां मिक्सी धुवन ताजी उदक सारको घालया. आतां एक साना चमच्यान तूं एक 2 चमचे भर घालता आणि थोडे घालया मीठ. ओके, हाकात मीठ घाललें, एक 2 चमचे मीठ घाललें. आतां न्ही पियाव कोच्चल करून दवरलेले पळय ते घालया आनी आल्या कोच्चल घालया आनी 3 मिरसांगी कोच्चल्यो घालया आनी लायक खतखत काडका ताका. ते पळय चलता पळय असाले एक दवलो अंत गले लायक जाता अंतू मिगेले मामा मान अम्मा न परे करचे आशिल्ले अशें बारी लायक आनी ते 2 दीस दवरल्यार आनी काही लायक ताका सम लागता ते तिखसाणी मिरसाणी पळय जाले भितर ते अर्दुसाक काय वायट जायना. एक वेळा लायक खतखत येवो मागीर जळकी घालचे इथं म्हळ्यार सुरेख जळकी घाले ते तांकां विरून वता. ताचे सम खतखत आयले नंतर हे जळकी घाले नंतर ते वग्गी शिकता जाल्यार मस्त वेळ दवरूं ना. मागीर ऑलरेडी 380 सबस्क्रायबर जाल्ले ते तुमकां पुरे मस्त थँक्स. तशीच ती 1000 सबस्क्रायबर जाल्यार हांव मॉनिटायज जाता. आतां तुमकां ह्या पुरे इश्ट जाल्यार तुमी एक सबस्क्रायब करा ती. आतां खतखत येते स्टार्ट जाला तर खतखत येता आसा. आतां जळकी घालया ते पुरी घालना ते म्हळ्यार आमकां कितले धरता की तितले घालता. समा खतखत आयलो आनी ताची कंटानी अशी पळय अशी चिके पळय अशी सडे बरी जाता ते शिजली म्हणून अशी केले पळय अशी जाता पळय शिजली लायक. आतां हांव बंद करता, गॅस बंद करता. आतां ते ताजें उंचणी ते इंचेक ते बंद करून दवरता म्हणून शिजता आसा शिजली त्या समाची. आतां एक 2 पीस काडून पळोवया.
आता कशें त्याला पळया लायक शिजला. मीठ आनी परत समज येला ताका समज लायक हाजी बस तुमी हरदीस केल्यार ताका मीठ मिरसांग पळय तिंच्या पळय लायक लागून पळय आनी काय हाय क्लास जाता. शीता कारवणी फर्स्ट क्लास जाता. अशी ती तुम्ही एक तेप्पळ घालणे रांदे एक विसरले हांव त्याच्यामुळे ते पुरे घेतले रे ताका थंब नारळ त्याला घालका ते आता घान दाखयता. एक थंब नारळ त्या वयल्यान घालका. तुम्ही घरान ते ट्राय करून पळया ती आनी कशें केला म्हण म्हाका कमेंटान सांगा ती. थँक्स तुमकां.